Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. खंय वयता गे आई? रामाचें दर्शना वयता. अशी वेगळी वेगळी पडल्या. थंय एकटे आसा, हांव हांगा, ती दोग जाण दोन न्हय. आजी वयता, खंय वयता? अयोध्या. तूं पावपा आयला? ही आयची ट्रेन जी आसा, ही जवळ जवळ 1400 लोकांक घेवन भायर सरल्या. म्हाका दिसता खोशयेचो क्षण गोंयकारांक, म्हणजे 50 वर्सां ते 70 वर्सां हेच्या मदचे कोण लोक आसा तांकांच आयज ही तीर्थयात्रा आशिल्ली. आमच्या सरकारान तेंच्यो सगळ्यो, म्हणजे कितें कितें जाय तांकां, जेवणाची वेवस्था, त्या ट्रेनीचेर डॉक्टर्सूय गेलेले आसा. केन्ना वाटेर कोणाक कितें जालें जाल्यार तेय सुविधा केलेली आसा. आनी मडगांवच्यान आतां ट्रेन सुटल्या फुडें थिवी वतली आनी थंयच्यान ती अयोध्येक वयतली. भाविकांची इतली उत्सुकता, इतले म्हणजे हें पळोवन, स्नेह पळोवन खूब बरें दिसता की आज तांकांय बी खंय तरी दिसता आपण आतां प्रभू श्रीराम, ज्या अयोध्येची आमी इतली वर्सां वाट पळयली, थंय ती आज सगळीं पावतात. हालींच पयलीं वेलंकनीक एक ट्रेन गेली, आज ही वता. परत 26 तारखेर आनी 2 तारखेर ह्यो ट्रेन्स आसतल्यो. हांव आमचे honourable chief minister doctor Pramod Sawant तशेंच आमचे सोशल वेलफेअराचे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांकां मना काळजासून देव बरें करूं म्हणटा. असली स्कीम म्हाका दिसता आख्ख्या भारत देशा भितर खंयसरूच आसपाना. ही ट्रेन आयज आमच्या राम लल्लाक मेळपाक वयता आनी सगळ्या कॉस्टींतले लोक आयज प्रवास करता. हांव सगळ्या जे प्रवास करता तांकां सुखरूप बरे भशेन येवचें अशें मागता. आनी ह्या ट्रेनीन एकदां तुमी बसले हांगा येवन की सगळें फुकट, लायक व्हीआयपी. हेल्पलायन आसा, दोतोर टीम आसा, मागीर रेल्वे पोलीस आसतले.